जाता हात पाय पडतात इल्ली उरोवणी करा आतांच करी जाय कोण तरणाटी आसात तांणी ह्या मतीन दवरूंक जाय इल्लीशी भुरग्यांक शिकाप दिलां तुमी तें पुरो तांच्या पायांनी उबे रावून दित तांकां आस्त मालगड्यांनी करून दवरिचें म्हणून ना तुजें गरी भुरग्यांक फाल्यां एक पुरो पडना देखून कायलें उरोवणी कर तुजे मुखार तुका गरज आसा जर तर कायलें उरोवणी करून दवरल्या इल्लें करसिया मोगाच्यान इल्लें करसिया इल्लें भोवा खंय म्हणी वसा आनी थोड्या दिसांनी हेलिकॉप्टर हाडल्यार आमपान काडट्याक वचोंक जावचें ना देखून आतां हात पांय गट आसतना इल्लेशें भोवा जाय इल्लेशें खंय वसा पयस लागीं म्हणी वसा न्ही खंय बेलांकांनी गेल्यात खंय केरळा गेल्यात खंय गोंयांत गेल्यात कांय न्ही जाल्यार मंगळा रैलाचेर एक तिकेट काड ताचेरच बसा ताचेरच पाटी येया दिल्ली देवाचें म्हणून ना पोंताचें पोंत कितलो लोक मेळटा एक 2000 रुपया तिकेट जालें तातूंत वचें थंय वचून परतून स्टेशनार देंवचें परतून फाटी येवचें जालें एक पिकनीक जालें मोगाच्यानो नात्रांची इल्लीशी सेवा साकरी इल्ली करा पूण तुमी आया न्ही तुमी बेबी सिटर न्ही हें उडास दवरात तुज्या पुताची आनी तुज्या दुवेची भुरगीं तुजीं भुरगीं न्ही तुज्या पुताचीं भुरगीं हें उडास आसूं दी तांची जबाबदारी तुज्या पुतान आनी दुवेन तांच्या भुरग्यांक पळय जाय देखून तूं बेबी सिटर न्ही तूं तांची आया न्ही हें सती देखून थोड्या राग येवंक पुरो आतां राग करनाकात हें सती देखून आवय आनी बापोय तुमच्या भुरग्यांक पळोवंक ती आया न्ही आनी धर्माक कय्य करून वचो खंय धर्माक कय्य करून वचो खंय नात्रां सांगाता वेळ करसिया इल्ली शिस्त शिकया देखून थोडेपणी नात्रां आयकनात म्हणून तुमी मांडो पाड करची गरज ना तुजो पूत आनी दूत तांकां शिकोवन दीत तांणी तांकां पळय जाय तुमच्या भुरग्यांक बरी बुद्ध केल्या न्ही तें पुरो वेळ इल्लो करसूंक शिका इल्लें वाचचें इल्ली टीव्ही पळोवची इल्लें सकाळी सांजेलें वॉकाक घेवचें वेळ मेळटना इगर्जी घेवचें कायलें आराधन नोवेन करा इल्लो वेळ करसिया सगळो दिसा मॅटार बसून गुगी भाशेन पुरवचें न्ही सगळो दीस हें उडास दवरा इल्लें कुशाली जाया मोगाच्यानो इल्लें कुशाली जाया प्राय जातना सगळ्यांक इल्ली दूख आसा ती आसा जेच ताचो अर्थ वेळ जावन आयलो हें उडास करूंक ती दूख येवची आनी इल्लीशी कोंकणी आनी प्राय येता प्राय जाताना कित्याक म्हळ्यार खंय तुमी लिपोवन बसल्यार भुरग्यांक कळाचें न्ही देखून कोंकणी येवची खंय प्राय जाताना जाल्यार सोदून काडचें कशें देखून इल्लीशी कोंकणी येता इल्लीशी आंगान दूख आसा वेळ जावन आयलो इशीन पयस तिशीन लागीं जालें हेंय सत तुमी उडास दवरचें रूस उरलें इल्लें खाया मोगाच्यानो मालगड्यानो आश येवन मरचें न्ही इल्लें मेळिल्लें पुरा खाया कितें रूसा खावून भोगता खाया कालें जाल्यार 1000 वर्सां वाचोंक वचनात इल्लेशें खाया रुचिल्लें देवान दिल्लें कांय आसा जाल्यार हात उखोल इल्लें दिया तुमी दिल्लें तुमच्या मेल्या उपरांत भुरग्यांनी दिवचें न्ही तें म्हज्या मम्मीच्या लेकार म्हणून तुवें इल्लें दिवचें आनी हें बारीक गरजेचें सड्ड मांकडाच्यो बुद्धी नाकात कोण हेंगी खंयगी 30 वर्सां आदीं कालेंगी सांगलें सगळो दीस तेंच करपून रावचें तेंच उडासा काडचें म्हज्या पुतान त्या दिसा अशें सांगलें सुणेन अशें सांगलें सुनून ताता म्हातारी जाल्या केदाळ 30 वर्सां आदीं देखून सड्ड मांकडाच्यो सड्ड कुंकडाच्यो बुद्धी नाकात जाल्लें जावन गेलां विसराया मोगाच्यानो तातूंत कांय बरें जायना सांगातच मलगड्यानो बऱ्या मरणाची तयारी जायचें मरण केदाळ येता म्हूण गुत्तू ना एक बरें कुमसार बरें कुमगार कितें भुरग्यांक कितें दिवंक आसा तांच्या नांवाचेर एक व्हील तुमच्या मरणा नंतर टप्पा कांय कुमटी आड घाली जाल्यार तांणी लढाई करची न्ही भुरग्यांनी हें उडास दवरी जाय हे थोड्या जाणांचे 80-90 जाल्यार आनी व्हील करूं ना फाल्यां भुरगीं मारून पडटात खंय तोकान घेतात ती म्हाका हें म्हूण सांगून एक व्हील करची गरज आसा हें उडास दवरा देखून बऱ्या मरणाची एक तयारी भुरग्यांतय वडिलांनो भुरग्यांतय तर करिनाकात भुरग्यांतय तर करचें न्ही हें आमी उडास दवरचें आनी बारीक गरजेचें हें एक उतार म्हण गुतीन दवरा कीर्तन 118 कीर्तन 118 ओळ 8 आनी 9 रायांचेर अधिकाऱ्यांचेर अधिपतींचेर तुजो बरवसो दवरच्या प्रासी सर्वेस्परा देवाचेर बरवसो दवर
पुताचेर सुनेचेर नात्रांचेर जावयाचेर आनी दुवेचेर तुजे बरोवसो दवरच्या प्रासी सर्वेस्परा देवाचेर दवर. मनशां केदाळा रंग बदलितात म्हण गोत्तो ना. मनशां सादारण शिरल्या मंड्या बरीच आज लेवूल न्ही फाल्यां शिंपी उडयतात. हेंय उडास आसूं दी. देखून सड्ड कोणाचेरी पातयेनी नाका. सर्वेस्परा देवाचेर पातयेनी दवर. देखून सड्ड दुबावी नाका. दुबाव करा म्हूण सांगू ना. देखून तुझ्या पुताचेर दुवेचेर जावयाचेर सुनेचेर आनी नात्रांचेर पातयेनी दवरच्या परासी सर्वेस्परा देवाचेर तुजी पातयेनी दवर. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्या देवा तावन येवन देवा थंय पाटी वचूंक आसा.